ह्या देशान इलेक्शन घेवपाक सेंट्रल इलेक्शन कमिशन म्हणून आसा, जे प्रेसिडेंट, व्हायस प्रेसिडेंट, लोकसभा, राज्यसभा आनी स्टेट असेंब्लीची इलेक्शनां घेता. आनी तशेंच स्टेट लेवलाचेर जेन्ना जिल्हा परिशद, पंचायत आनी म्युनिसिपालिटीची इलेक्शन आसता तेन्ना स्टेट इलेक्शन कमिशन म्हणून आसा ती बॉडी घेता. हालींच्या काळान हे दोनूय कमिशनां, सेंट्रल इलेक्शन कमिशन जावं स्टेट इलेक्शन कमिशन, कशी सरकाराच्या प्रेशराचेर वागता तें आमकां खूबच पळोवपाक मेळटा. आतां आमचे मुखार गोंयान अशीं 3 सिट्युएशनां ह्या 2 म्हयन्यां भितर डेव्हलप जालीं. पयलें, CCP म्हणजे पणजेची म्युनिसिपल बॉडी जी आसा ताची इलेक्शन्स 9 मार्चाक घेतलीं. एक्चुअली 9 मार्चाक घेवपाची गरज नासली. 31 मार्च पर्यंत त्या CCPचो टेन्युअर आसलो. तरी सुद्दां इनवॅलीड रोलाचेर कित्याक SIR रोल जो फायनल भायर सरलो तो फेब्रुवारी 21 तारखेर भायर सरलो. आनी फेब्रुवारी 21 तारखेर भायर सरता म्हणसर ह्या स्टेट इलेक्शन कमिशनान कांय दीस पयलींच नोटिफाय करून सोडले. आनीक इनवॅलीड वोटर घेवन 4200 जे इल्लिगल वोटर्स रोलाचेर आसले आनी ज्या SIRक लागून ते भायर पडिल्ले तांकां घेवन तें इलेक्शन केलें आनी मागीर निर्णय कितें आयलो तो आमच्या मुखार आसा. आतां तुमी म्हणटले कोणेच कोर्टान चॅलेंज करूंक ना, केलें. आमचो एक मित्र आसा उदय च्यारी म्हणून, तो हेच मॅटर घेवन हायकोर्टान गेलो आनी ताणें सांगलें, मिलॉर्ड, SIR फायनल रोल म्हणटा तो क्लीन रोल म्हणटा न्ही, तो क्लीन जावन आयिल्लो रोल आतां आसा आनी त्या रोला प्रमाणे इलेक्शन जावपाक जाय जाल्यार हे इनवॅलीड वोटरांक घेवन कशें इलेक्शन करता. तर ताचें आयकून घेवंक ना. ताचेर जबरदस्ती केली सरकारान आनीक सांगलें की एकदां इलेक्शन प्रोसेस चालू जालो कोणूच मदीं पडूंक शकना म्हणून, आनी म्हणून ताचें पिटिशन डिसमीस जालें. नंबर 1. आतां दुसरी गोश्ट, रोखडेंच फोंडेचें इलेक्शन आयलें. तें इलेक्शन चॅलेंज जाल्लें आनी फाल्यां इलेक्शन म्हणल्यार आज तें इलेक्शन हायकोर्टान रद्द केलें. हांगा तो कायदो लागूंक ना की एकदां प्रोसेस चालू जालो जाल्यार तें इलेक्शन बंद करूंक शकना म्हणून, आनी हें इलेक्शन बंद जालें. थंय कोणेच हायकोर्टाक सांगूंक ना, नाजाल्यार एक डिमांड घालूंक ना की इलेक्शन जावं न्ही, रिजल्ट सील करून दवरया आनी मॅटर आमी सुप्रीम कोर्टान व्हरया म्हणून. तेंय बी जायनासल्या कारणान हे आतां फोंड्या प्रतिनिधित्व म्हणटा तें ना, म्हणजे कोणूच आमदार ना. तिसरें सिट्युएशन, आतां बाकीच्यो म्युनिसिपालिटीज ज्यो आसात त्यो इलेक्शनाक ड्यू जाल्ल्यो आनी ह्या हायकोर्टान 5 तरी हालींच्या काळान जजमेंट दिल्ले आसा आनी इवन सुप्रीम कोर्टान मॅटर पावले तेन्ना सुप्रीम कोर्टानूय अशें अपहोल्ड करून सांगिल्लें आसा की लोकल बॉडी इलेक्शन म्हणजे पंचायत जावं म्युनिसिपालिटीन हें इलेक्शन आमी टाळूंक शकना आनी तें टायमारूच जावपाक जाय. एडमिनिस्ट्रेटर घालपाची परिस्थिती ओन्ली इन इमर्जन्सी केसीस. तरी सुद्दां कोण हायकोर्ट, कोण सुप्रीम कोर्ट, अशी परिस्थिती आज आमच्या मुखार दिसता आनी म्हणून एडमिनिस्ट्रेटर घातल्या म्युनिसिपालिटींनी. आनी आतां बातमी आसा की डिलिमिटेशन एक्सरसायज करपाक टायम लागतलो म्हणून इलेक्शन फुडें वतलें. सो एका कडेन इलेक्शन प्रोसेस चालू जाल्या उपरांत कांय करपाक जायना, दुसरे कडेन इलेक्शन प्रोसेस चालू जाल्यारूय इलेक्शन बंद उडोवंक शकता आनी तिसरे कडेन हायकोर्टाचें जजमेंट आसूनय इलेक्शन जाय तेन्ना स्टेट इलेक्शन कमिशन घेवंक शकता. हीं उदाहरणां आमच्या मुखार आसा.